नमस्कार, हांव प्रसाद गवंडी. हांव आसा आयुष हॉस्पिटला फुडल्यान जो फ्लायओवर आसा तेच्या पोंदा जो रोड आसा पळय थंय आसा. आत्ताच हांगासर एक एक्सिडेंट जालो. एक भुरगो मरता मरता वाचलो म्हणपाचें. गाडयेचे जर हालत पळयत जाल्यार अशें दिसता की तो भुरगो वाचचो ना अशें दिसलं. पण हे रोडाक लागून एक्सिडेंट जाता. ओके, हो रोड जे अशें फोणकुला पडले. गाडी चलयता तेका कांयच आयडिया मेळना ह्या रोडाची. हेजे अशें बाउन्स अशें वयर सकयल आसा पळय, जशें स्पीड ब्रेकर आसता तसो रोड आसा हांगा. हे रोड पयलीं एकदां न्यूज केल्ली ह्या रोडाची. ह्या झाडां वाडलेली. आतां हो रोड डेंजर जाल्लो आसा. टू व्हिलर वाल्यांक कांयच आयडिया मेळना. फुडें वलत आसा त्या वलताक थंय कांयच कळना. हांगासर एक्सिडेंट जालो. हो भुरगो गाडी पळयल्यार कितें म्हणटले की गाडयेची हालत पळयल्यार तो भुरगो उरतोच ना अशें दिसता. पूण तेजें दैव बलवत्तर म्हणून ताका कांयच जावं ना भुरग्याक. त्या फुडल्यान एक ट्रक येतालो. ट्रका पोंदा सुद्दां तो वयता वाचला. भायर पडलो म्हणून ट्रका पोंदा वयता वाचला. तेजो जीव वाचलो फुडेंचो. पण म्हाका दिसता हे कन्सर्न खात्यान मातशें रोडाची दुरुस्ती करपाची. सारकी आयुष हॉस्पिटला फुडल्यानूच आसा. आयुष हॉस्पिटल आसा ह्या सायडीन. आयुष हॉस्पिटल आसा. आयुष हॉस्पिटलाच्या फुडल्यानूच गेटी कडेन रस्तो मातसो लेवल करपाचो. इतलेंच मागणी करता. रस्तो लेवल करपाचो जाता तितलो बेगीन. कित्याक टू व्हिलरवाल्यांक कांयच अंदाज कळना ह्या रस्त्यार. रातचें तर कांयच कळना. बाबडो भुरगो तें नशीब बरें म्हणून तो वाचलो.